पण या वर्षा भरपूर युनिक असा सामके तुम्ही चिंतपाच ना अजून गोया म्हणपाचो मुद्दम तुमचं रथ पोवपा येवपाचो चौथ्या फाट फर्स्ट प्राइज नरकासूर करपाक आमदारा कडल्यान कितें कितें हेल्प मेळटा हांगच्यो जय हॅट्रिक मारलेली आसा ऑलरेडी तुम्ही कुडचड्यार. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me. येवकार सगळ्या गोंयकारांक आनी आमी आतां आसा कुडचड्यार पुरुषमारू नरकासुराची तयारी कशी चल्ल्या ती आमी पळोवपाक येयल्ली आसा आनी आमचे कडेन भाऊ आमचो लेजंडरी भाऊ आमचे मुखार आसा. सर कशी चल्ल्या तयारी? जोरान चल्ल्या. नरकासूर कितले जाण करता आनी वाजोवप आनी मागीर इलेक्ट्रिकल काम आसता वेल्डिंगाचें काम आसता कोण कोण कितले कितले कशें डिवायड करता तुमी? सद्याक जे काम चलता पळय नरकासूर हय ते 20-25 भुरगे असतात. हय म्युझिकेक थंय आमचे 50 भुरगे असतात. हय म्हणल्यार आनी मागीर जे नरकासूर जालो हय की सपोर्टिंगाक म्हणल्यार ट्रॉली धुकळोवपा हय जाय हय करपाक तेन्ना आमचे भुरगे असतात. ओके. जे वाजोवपाचे जे ताल सूर आसता कशें वाजोवप कितें मदीं चेंज जाता वाजोवप ते तुमी सांगतात तांकां गायड करता कशें कितें करता तुमी प्री प्लॅन कोण आसा? सगळी सेटअप थिमीचेर आसता. हय हय थीम वायज आमी सगळें सेटअप करतात म्हळ्यार खंय कितें जातलें. सो एवरी इयर ती चेंज जाता तुमची? सो ओनू चेंज मेन कितें घालतात ओनू तुमी पोरू कितली प्रायजां काडलेली आसा खंय खंय काडली? आमकां कुडचड्यार फर्स्ट हय आनी मारगांव आमी रॉयल्सान गेल्ले थंय आमकां थर्ड मेळ्ळें. ओके. आनी ओनू तुमी खंय खंय वयतले अशें? आमी चडशे कवर करपाक पळयतात. ओके. एवरी इयर आमी वचपाक सोदतात हय पूण पावना लेट जाता. लेट जाता हय कित्याक उरता कितें ना नरकासुराचो शो 15 मिनटाचो आसता पूण मेहनत ताका भरपूर अशी आसता. म्हयने जालीच म्हाका मागच्या दिसा आमी चवथ जावन 5 दिसाचो गणपती पावन 2 दिसान हांगा येयलो हांव. सो ऑलमोस्ट हांगा आसा 2 महिने जावपा आयले तुमी तयारी करता? 1.5 म्हयनो. 1.5 महिने. आनी भुरग्यांचो सपोर्ट कसो लाभता तुमकां? गांवकडचे सगळे जाण येता आसा मरे सगळे? आनी म्हाका सांगा ओनू तुमी हॅट्रिक मारलेली आसा ऑलरेडी तुमी कुडचड्यार चवथी प्रायज लागीं आसा? ह्या फाटी सामकी चड जोरान आहा. पोरू आमचे एकट्यान म्हणलेलें की समथींग बीग म्हणून. हय ओनू आमी ते करपाक सोदतात. ओके ओके ओके. रथ पळोवपा येवपाचो मुद्दम तुमचो रथ पळोवपा येवपाचो ताचे चड फोकस घातला. ओके. 3 वर्सां कंटिन्युअस सेम आशिल्लो. हय हय. फर्स्ट नॉर्मल आशिल्लो हय. सेकंड तो लायक वयर येतालो. ओके. सो तेच थर्ड वर्सा रिपीट जाल्ले बट या वर्सा भरपूर युनिक आसा सामके तुम्ही चिंतपाच ना अजून गोया म्हण चिंतलेच ना. तसो तुमी रथ पळोवपा लोकांनी येवचो गोंयच्या स्पेशली कुडचडेच्या आनी गोंयच्या लोकांनी. आनी कृष्णा खंयच्यान तुमी युनिक असो कृष्णा हाडटा अशें म्हणून आयकलां. कृष्णाची मातशी आमी चेंज केला हय. कृष्णाचोय बी सो तेजेर आसा तो कितें करता. आनी नरकासुराचे कितें नरकासूर कोणा ओनू उजो घालतलो कोणा मारतलो कितें सोडटलो कितें आसा? कितें आसा हय खूब कितें आसा पळोवया कशें कितें जाता. सगळे सस्पेंड आसा? ओके. सो गोंयभर वयचे आनी प्रायजां काडची अशीच आमची अपेक्षा आसा. ऑल द बेस्ट. सो ओके युनिक रथ असो आमी आयकला पयलींच्यानच. सो कितें हिंट बी दिवपाक शकता तुमी? मेन सगळो आमचो सपनेश तेका म्हणजे सांगता तशें आमी करता. तुमी ते तुमकां गायड करता तशें तुमी करता? आमची लायतान करता आमी तकली. ओके. सो कितें ट्विस्ट आहा तो रथा भितर आमकां नरकासुरा दिसाचे पळोवचें पडटलें? त्या दिसाक पळोवपाचो कित्याक एक कितें तरी धरूंक जाय न्हू दिपोनशें. हय हय. सगळे हातीची सामकी पांचवी पटा ओपन करून दाखोवंक जायना. हय हय. ओके. सर तुमच्या ह्या नरकासुरा भितर एक इम्पॉर्टंट असो हात आसा. सो कितें कितें केला तुमी ह्या नरकासुरान? पळय गेले ते 5 वर्सां जाली. हय हय खूब कितें केला. हय. ओनू समथींग युनिक केला. ओनू ट्विस्ट केला कितें तरी. सो ट्विस्ट न्हू. सो तो ट्विस्टूच विचारपाक हांव येयला कितें आमच्या कुडचडेकारांक आनी गोंयकारांक कळून कितें पुरुषपारांक कितें तरी रथा भितर कितें तरी ट्विस्ट केला म्हणून. कला मंडळ हें नांव उरतलें. हय एचपणी आसा. हय. फुड्या उरतलें. सो ओनू चौथ्या फाट फर्स्ट प्राइज. सो चौथ्या फाट फर्स्ट प्राइज. जय. ओके. हे येवपा जायना न्हू हे येवपा जायना. ओके. तुगेन
सो अनुज चौथ्या फाट फर्स्ट प्राइज. सो चौथ्या फाट फर्स्ट प्राइज. केले कॅन्सल कर ओके ते कॅन्सल करतो.